सिद्दीकीन आपल्याचो व्हिडिओ पुलिसांनी गन पॉयंटाचेर दवरून काडिल्लो अशें सांगिल्लें. तशेंच त्या व्हिडियोन ताणें हेर जाणांचें नांव घेतिल्लें. मात तांचेर कारवाय कित्याक करूंक ना, फकत आपल्याकूच कित्याक समन्स धाडटा, अशे प्रस्न गोंय आप मुखेली अमीत पालेकरान केले. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात चवथे खेपेक पोरणें गोंय पुलिसांनी समन्स धाडिल्लो. 20 ऑगस्ट पर्यंत खंय आशिल्लो? सो एंटायर क्रायम ब्रांचाची जी टीम आसा, जी वांगडा आसली सुलेमानाच्या, तांचे टावर लोकेशन, तांचे स्टेटमेंट ओल्ड गोवा पुलिसान हाडले काय ना? चार्जशीट फायल जाल्या. ह्या केसीन चार्जशीट ऑलरेडी फायल जाल्या. चार्जशीट फायल जाल्या आसतना 35 BNSS, which is the summons to an accused person, जाचेर आरोप आसा, जाचेर कंप्लेन आसा, जाचेर तांकां दुबाव आसा की ताणें क्रायम केला म्हणून, ताका आपयता. आज 35 BNSS summons म्हाका कित्याक? आरोपी मरे. हांवें टूथपेस्ट हाडला, टूथब्रश हाडला आनी शाबू हाडला. आज हांव तांकां सांगता, अरेस्ट करा. एकदाचो अरेस्ट तरी करा. ते बेकार आसा काय हांव बेकार आसा? काम धंदो ना आमकां? ओल्ड गोवा पुलीस बेकार आसा? हांकां काम धंदो ना? क्रायम सिच्युएशन वर्स जायत आसा. पुलिसांची सिच्युएशन अशें आसा, आज पुलिसांचेर, क्रायम ब्रांचाचेर सिद्दीकीन आरोप केले. त्या पुलिसांक आपयले आनी तांकां समन्स धाडल्या. आज हांव सगळे स्टेटमेंट करपाचो आसा. टीम आशिल्ली एसआयटीची पळय, एसआयटीची टीम जी गेल्ली हाडपाक ताका, तांचे टावर लोकेशन आनी तांचे कॉल डिटेल्स काडा. SP crime was in constant touch with तो हळणकर म्हणून पीसी आशिल्लो आनी कोण तो, नांव ताजें याद जायना म्हाका, I think is Tushar Lotlikar, PI काय डीवायएसपी आतां खबर ना तो. That videos were made by them. तांच्या भितर सर्क्युलेट जावन ते एका चॅनलाक गेल्या आनी SP crime was in constant touch to make those second video, fake video. आनी who made that statement? Chief Minister of Goa. अरे, ताजेर कितें व्हिडिओ आयला म्हणून कशें कळटा रे? कशें कळटा हो व्हिडिओ सेकंड आयलो म्हणून? फेक फेक व्हिडिओ तो. आनी he has said that gun point म्हाका हाडला म्हणून. आपयल्या ओल्ड गोवा पुलिसान तांकां? आपयल्या? गोवा पुलीस एम्बेरसमेंट तांकां हो. Siddiqui is one of the biggest embarrassment for Goa Police. जीव दिवंक जाय. आनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्सान काम करता. What is this unnecessary harassment for being in opposition? आमी उलयता म्हणून चीफ मिनिस्टर दिल्ली, मिनिस्टर दिल्ली. बसा मरे दिल्ली आनी दिल्लीत बसा, एकामेकांच्यो खुर्च्यो सांबाळा. गोमंतक टीव्ही खातीर विनायक सामंत.